आमच्याकडे चालू करतो. दोनूय आमचे कॅन्डिडेट्स आसा कोर्ताली आनी सांकवाळचे बाय सेंड्रा रॉड्रिग्स आनी बा वसंत नायक. आमी ताका मोगान गोपी म्हणटा. तांकां कॉंग्रेच्युलेट करता. सगळे आमचे दोनूय ब्लॉक्सांचे ब्लॉक मेंबर्स, एक्झिक्युटीव मेंबर्स, कार्यकर्त्यांक तांकांय हांव आयज वरवीं दिता की एक बरे दोन कॅन्डिडेट पार्टयेन तांकां नॉमिनेट केल्ले आसा आनी आमकां खात्री आसा की लोक तांकां बऱ्या मतांनी बरी लिडान तांकां निवडून हाडटले म्हणून. कित्याक सद्या एक गरज आसा बरे कॅन्डिडेट जिखून हाडपाक. कित्याक आमी पळयलां की कॅन्डिडेट येतात जिखतात कांय जायना. कंट्रोल्ड बाय पार्टी आनी पार्टीच्या लिडरां बराबर ऑर MLA मिनिस्टरांचे अंडर दबाव येता. सो पिपल्स कॅन्डिडेट म्हणटा पळय तसले आमी घाल्या आनी गॅरंटी आसा that people will vote for a change. Campaigning has started. The response is very good. In fact, I am the people's candidate. Actually, everybody has approached and they've told me that you be the candidate because I have been always fighting against this double tracking and coal. I am also a victim of the coal thing, so they have put me forward. I'm against coal and against the environment, whatever is being done wrong, like the railways double tracking and the coal that has been disturbing us with health hazards. So that is why I have decided to be a part of the Congress team and be the ZP out here, and that will be a better way to fight out in a better way. काँग्रेस पार्टीक चडांत चड देव बरें करूं म्हणटा की म्हाका कॅप्टनाचो विश्वास तसोच म्हाजेर आसा, तसो काँग्रेस पार्टीचो विश्वास म्हाजेर दवरून कॅप्टन बाब फुडें रावन म्हाका तिकेटी मेळिल्ली आसा. आनी हांव लास्ट टायम जळपी आशिल्लो तेन्ना जायतेशे डेव्हलपमेंट जाल्ले. सो ते बेजाचेर पार्टीनूय पळयलें जो कोण मनीस काम करता आनी खऱ्या खातीर वावरता तेका लागून म्हाका ही तिकेट फावो जाल्या. आनी हांवें जे डेव्हलपमेंट केलां तें अजून लोकांच्या दोळ्या मुखार आसा. ताका लागून आमचे ब्लॉक आसा, आमचे महिला ब्लॉक आसा, तशेंच सगळे म्हाजे आमचे कार्यकर्ते आसा, पंच आसा, सरपंच आसा, ते आमचे बरोबर आसा. आनी हो एक संदी चान्स जो दिल्लो आसा तो काँग्रेस पार्टी खरेंच हे पाटी चडांत चड आमचे मार्जिनान लोक आमकां निवडून हाडटलो आनी आमचे जिल्हा परिशदेचे आमचे पॅनल जातले फॉर्म हे हांव सांगून देव बरें करूं म्हणटा. When we say panchayat and zilla, that is the ground connect म्हणटा पळय ते, रुरल कनेक्ट म्हणटा पळय ते, पिपल्स कनेक्ट, ते खंय ना खंय तुटुल्लें आसा. तो आसपाक जाय सदांच. When we talk of 73rd amendment, this is that connect with the people. जो काँग्रेस सरकारान पार्लमेंटान पास करून हाडलेलो राजीव गांधीच्या टायमार 73rd आनी 74th amendment. 73rd तो वो. दिस इज द हायर दीस ऑफ पंचायती राज. डायरेक्ट कनेक्ट. लोकांक कितें जाय पळय ते लोक डिसायड करतले. सो म्हाका दिसता आनी खात्री आसा हे पळय दोन कॅन्डिडेट सांकवाळ आनी आमचे कोर्तालींक आसा. दे वील ब्रिंग अ चेंज आनी लोकांकूय एक बरें दिसतलें की ऑनेस्ट हार्ड वर्किंग पिपल्स कॅन्डिडेट्स हॅव बीन नॉमिनेटेड.